जाल्यार पंचायतीन जर चेडवांक उबे रावपाक जाय, आमच्या सारखे युवा चेडवांक उबे रावपाक जाय, जे आसतले त्यांचे वयोगट 25-26 पर्यंत अशें आहा, तर तेंच्यांनी कितें गजाली लक्षांत दवरपाक जाय जेणे करून ती बरें काम करपाक शकता? पहिली गोष्ट म्हळ्यार म्हाका थोडेशें म्हणजे हांव म्हज्या दृश्टींतल्यान उलयतां की हे जे तुवें जे सांगलें तें वय जे आसा ते भुरग्यांक आपली करियर करपाचें आसा. आतां जर ताका आपली करियर करपाक जाय जाल्यार ती ह्या पॉलिटिक्सान येवपाक शकना. पॉलिटिक्सान आयली जाल्यार तांकां वेळ दिवपाक जाय आनी हो वेळ दितलो जाल्यार ताणें आनी कांय तकलेन धरपाक जायना, फक्त पॉलिटिक्स. तर हे जर तांचे तकलेन आसा आपल्याक आनी कांय करपाचें ना, म्हणजे नोकरी करपाची ना जावं आनी कितें करपाचें ना, फक्त पॉलिटिक्स करपाचें आसा जाल्यार जरूर येवचें, कांय हरकत ना. आणि तातूंत जर येता जाल्यार एक लक्षांत दवरपाचें की तुमी समाज सेवा, पॉलिटिक्स ही एक समाज सेवा आणि ती समाज सेवा म्हणून करपाक जर तुम्ही येता जाल्यार थंयचे प्रश्न आपणे कितें करपाक जाय हे सगळी नजर फिरून ते सगळें चिंतून ताणें ह्या पॉलिटिक्सान येवपाक जाय. ना जर बेश्टे येवपाक जाय म्हणून येवप ना, ना म्हाका पंच जावपाक जाय, म्हाका सरपंच जावपाक जाय, म्हाका झेडपी जावपाक जाय किंवा आपले MLA जावपाक जाय, हें स्वप्न आसचें. पूण फक्त आपण करपाक जाय म्हणून करता हें कोणीच लक्षांत घेता, ही फकाणां न्ही. एक्चुअली परफेक्ट टाइम कितें तर एक्चुअली परफेक्ट टाइम म्हणजे अशें आसता की तुगेली समज आतां तुका तुजें करियर आसा, समजा तूं आतां एक टीचर म्हणून आसा, आतां टीचर म्हणून आसा तर टीचर प्रोफेशनाक हें दिवचें पडलें आनी तें प्रोफेशन केन्ना सोंपता. एखादो तूं आतां हांवें कशी घेतली VRS घेतिल्ली फक्त आमचे मजा हाज्या कारणा खातीर पर्सनल, पूण हांव एक्सिडेंटली म्हणटा तशें हांव पॉलिटिक्सान पावलें. तर तशें एक तर VRS घेवन तुमी तातूंत झोकून दिवपाचें, कळ्ळें न्ही, सारकें आसा न्ही. कित्याक तुका ताका खंय तरी एक हें दिवपाक जाय न्ही की आपूण बाबा जें कितें करता तें सॅटिस्फॅक्शन तुकाय मेळपाक जाय आनी लोकांकूय दिसपाक जाय आं बाबा कितें तरी काम करता, आमच्या खातीर कितें तरी करता हें दिसपाक जाय. त्या खातीर एक तर VRS ना जाल्यार पॉलिटिक्स, ना जाल्यार तुगेलो सगळो हो काळ जातरी तुवें पॉलिटिक्सान येवप.